देव बरो दीस दिवं तुमकां सोमेस्तां सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना सोमयाचेर अखंड भरवसो दवरून सोमयाच्या उतराक खालतीमान घालून ताच्या शेतांत निरंतर सेवा दिवन फाटल्या 2 वर्सां थांबून मिलार कॅथेड्रलांत सेवा दिवन मुखल्या मिसावाक बेर्नाल फिर्गजे पेचा बाप फर्डिनांड गोन्साल्वीस हांकां तांणी दिल्ल्या सेवे खातीर आभार मानूंक आसा केल्ल्या ह्या आदिम कार्याक जमलेल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागता मोगाचें न्हू आतां ह्या कार्याचे मुखेल आमचे विगार भोवमानाधिक फर्डिनांड गोन्साल्वीस बाब तशेंच सहाय्यक आसात बाब रिक्सन मोंतेरो तशेंच आमच्या कॉलेजीचे प्रिन्सिपाल बाब मेल्विन तशेंच फिर्गज गवळी मंडळीचे उपाध्यक्ष मेल्विन सिक्वेरा आणि कार्यदर्शी येवजन रमेलो तुम्ही मुखार येवन ही मानाची बसका स्वीकार करचे म्हूण हांव विनंती करता मोगाच्या न्हू जमलेल्या तुमकां सर्वांक मोगाळ पुत्रांनी स्वागत करूंक मुखार येतात फिर्गज गवळी मंडळीचे उपाध्यक्ष मानेस्त मेल्विन सिक्वेरा मोगाच्या न्हू देव बरो दीस तुमकां मागता आमकां फिर्गजकारांक हो परत्या दुखाचो आनी नजरेचो दीस फाटल्या 2 वर्सां जावन आमच्या फिर्गजेर कळमेतनांतली सेवा दिवन वडिलांच्या कुशेक खालतीमान घालून वर्ग जावपाच्या संदर्भी तांकां विदाय मागून जमल्या संदर्भी ह्या कार्याक पयलें स्वागत हांव मागता आमच्या पिगार बाब फादर फर्डिनांड गोन्साल्वीस बापानो तुमकां मानाचो गानाचो स्वागत तुमकां सहाय्यक बाब रिक्सन मोंतेरो थोडे दीस पिगार बापा सांगता जेवूंक तुमकां अवकाश जाला आसता तुमकां मानाचो स्वागत मागता प्रिन्सिपल बाब मेल्विन डिसौझा नव्यान तुमची नव्यान तुमी हांगा आयल्यात तुमकां मानाचो गानाचो स्वागत स्वागत तुमकां फिर्गज गवळी मंडळीची कार्यदर्शी वी साहेबीची संयोजकी तुमकां मोगाचो स्वागत स्वागत तुमकां धार्मीक पिढीन तुमची सेवा वर्ती तुमकां मोगाचो स्वागत स्वागत तुमकां आर्थीक मंडळीच्या संदेनो आनी गवळी मंडळीच्या संदेनो तुमकां मोगाचो आनी गानाचो स्वागत आनी तुमी सगळे मिलारची देव प्रजेक मानाचो गानाचो स्वागत अशें सर्वांक एकाच उतरान मानाचो स्वागत मागून स्वागताची 2 उतरां अखेर करता तुमकां सगळ्यांक स्वागत सुस्वागत सर्वांक स्वागत मागल्या मानेस्त मेल्विन सिक्वेरा तुमकां देव बरें करूं सांगत आसतना तुमकां मोगाचो स्वागत मोगाचें न्हू 350 वर्सांची चरित्र आसच्या मिलार कॅथेड्रलांत सभा संघ संस्थे शिक्षण संस्थे आनी देशदिच्या अंतर साबार कार्य हांगासर चलतात आसतना सर्व कार्यांनी पाठिंबो दिवचो जावन आसा सहाय्यक याजक बापानो थोडे दिसा पयलें आमचे कॅथेड्रलाक सहाय्यक याजक जावन सेवा दिवंक आयिल्ले बाप रिक्सन मोंतेरो तुमची भोवना हांगासर विगारा सांगता तुमचे मिसांव वाव मोगाचें न्हू फाटल्या 10 दिसां जावन विगार बाबा सांगता जी लागून तांची वळख फाटल्या 4 वर्सां जावन आसा विगार जनरल जावन आसतना एका म्हयन्यांत आमकां येवन मेळिल्ले तांच्या विशयान सांगच्या बदलाक तांच्यातून हांवें कितें शिकयत म्हणल्यार चिंता पाठोवन हांवें एक 2 उतरां विगार बाबा विशयांत उलोवंक आशेता आमी हर एकलो याजक वर्तेच्या दिसा 2 आंगवण्या करता ACCचे प्रमुख जावन विदेश करून आनी दुसरे अवकारपणांची वा सिलेबसी करता आनी ही आंगवण विस्पा मुखारय आसा ताका तरेन आमी करता तुका आनी तुज्या फाटल्यान आयिल्ल्या एकट्यांक हांव विदेश जावंक चलता म्हणून आनी
हांगासर ह्या जाग आसा फाटल्या 40 वर्सांची ह्या जागेची भित तांकां आसा आनी DCCंत सिनियर प्रिस्ट मलगडो ह्या जाग आनी मलगडो ह्या जाग म्हणटाना सुद्दां जावन तांणी सांगलें चलता पूण जेन्ना पिसपाची एक आदेश येता तुमी मुखल्या मिसावांक वचत जाय आनी थोडी येवचेना हांगासर हांवें DCC खातीर केल्या आनी नवें चिंताक हांवें आटयलां आनी त्या चिंतपाक विधेय जावन पिसपाच्या आदेशाक कल्तीमान करून मुखल्या मिसावांक येता हांवें विधेयपणाची आंगवण करून 2 वर्सां जालीं मात्र म्हाका एक तांकां पळयत आसतना कितें भोगता की कितेंय जावन दी कसली परिस्थिती आसूं दी सभार येवच्या ना ह्या फिक्केचे खातीर ताणें चिंतली नेक्स्ट 6 वर्सांनी कितें करीचे खंयच्या रितीन हांवें फिक्क चलयची चिंतपा आसात ही सकट चिंतपा देवाच्या त्या पांयां थळा दवरून त्या दिसा दिल्ल्या त्या विधेयपणाक खाल जावन तांणी मुखल्या जिविताक म्हळ्यार मुखल्या मिसावांक तांणी फुडें येतात आनी विधेयपणाचो महत्व कितें म्हणून तांचे हांव शिकलो आनी दुसरें तें 10 दिसांनी मात्र हांवें पळयलें खरी एकल्याकी तें लाभपी आसत वा इज एवेलेबल कोणी तो जावन दी पयल्या मनशाक जोर करून धाडल्यार अनेक आयल्यार हास्त्या तोंडार ते स्वागत करतात म्हळ्यार थंयसर कितेंय जालें एक आडतेचे समस्या जाल्यात ते समस्या सॉल्व करतना इल्लें टेन्शन जाता स्ट्रेस जाता आनी ह्या वेळार कितेंय ताचे लागीं उलयलां ते अनेक मनशाक दाखयनातल्या बरी हास्त्या तोंडान ते स्वागत करतात आनी हें कालच्या दिसा आमचे ICMचे तरणाट्यांनी तेंचो उतार सांगलें हें हांवें फाटल्या 10 दिसांनी हांवें तांकां पळोवन शिकयलें मोती कितेंय आसूं दी जिवितांत कितलेय समस्या आसूं दी जर तर कोणी एकलो फिकसगार आपणाची मोपणां घेवन येतात आस्त्यापणान तांकां स्विकार कर तांकां बऱ्या तरान आयका त्या देखून फादर तुमकां बरें मागच्या बदलाक एक विधेयपणाचो महत्व आनी एक दुसरें लोकांक सांगता तांकां मोगान स्विकार करच्या विशयान तुमचें हांव शिकलां आनी कंडिशन म्हटल्या जिवितांत ही 2 मिसावां म्हज्या जिवितांत वाडोवंक हांव प्रयत्न करतां आनी म्हज्या जिवितांत प्रेरण जाल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू देव बरें करूं फादर तुमकां तुमची गोगनां हांगासर उसारल्या खातीर कुंदापूर म्हणल्या ल्हान गांवांत जल्मून सोमयेच्या उतराक खालती मांगारन साबार गांवांनी विविध घरांची सेवा दिवन शिक्षण संस्थेनी वावरून मिलार कॅथेड्रलांत विगार जावन रेक्टर जावन वारड्याचे विगारवार जावन सेवा दिल्ले जावन आसा बाब फर्डिनांड गोन्साल्वीस तुमच्या सेवेचो वर्णन करून सर्व फिरकसदारांची काळजामनाची वगणां सांगाता घालून मानपत्र वाचून मुखार येतात फिरकस गवळीक मंडळीची कार्यदर्शी मानेस्तीन येवचिंद्र केल्लो भोवमानाचे बाब फर्डिनांड गोन्साल्वीस सर्वेस्पराक आमी आर्गां दिता कित्याक ताणें आमकां तुमच्या तसलो कल्तो व्हडो याजर फाव केल्ल्या 2 वर्सां आदीं घडणांतलें घडलें कल्याणपूरच्या मिलारान बाब पाल्ली देवाच्या आदीन जालो कितें करचें खंय वयचें कोणाक धाडचें पूण गवळी बाब कंगाल जाताना पवित्रत्वेच्या प्रेरणान तुमकां धाडलें मिलारान भावार्थान धड आशिल्ल्यार तुमी पवित्रत्वेच्या मोळान मिलार मायेच्या आनी धन्यदेवाच्या मजतीन फाटीमुखार पळयत आसतना पुरसाचे दीस लावन वडिलांच्या कुशेक काल्तिमान घालून हाती घेतले मिसांव कॅथेड्रलाचे 2 वर्सां संपली भोव यशस्वी जाले धरिल्लें तुमचें काम कुंदापूर म्हळ्यार सोबीत गांवांत तुमी जल्मल्यात देवत आवय बापाय देवानीन आर्जेंटिना आनी जॉन गोन्साल्वीसाचे मोगाचे पूत तुमी शिकप संपयलें क्रिस्ती धर्म सभेत सनद आपणावन भोवल्या सारके उत्तीम शिक्षक तुमी जाल्यात तुमची सेवा विविध फिरकसांनी निजायकी वरती विविध शिकपा संस्थांनी वावरून अगणित विद्यार्थी उंचलें भविश्य रूपीत केल्ले वर्तेपण तुमचें बापानो मिलार दिसपी कॉलेजीक तुमी दिल्ली सेवा वर्ती आनी पब्लिकेची शिस्तीन सिपाई म्हणून आवडलेले तुमी तुमच्या खऱ्या मार्गदर्शनाखान आनी
फलिशा लागून आदर्श प्रिन्सिपल जाल्यात. मिलार कॅथेड्रलान हाती घेतलेली योजना म्हणजे गवळी बापाचो जल्म अमृतोत्सव, गवळी दिक्षेचो रुपयोत्सव ही जायती मोकळीकेक पावो. उडपी येसुच्या नव्या बिस्पाच्या दिक्षेचे सगळ्या कार्यक्रमाचे रुवारी जावन ती यशस्वी केली कीर्त तुमची. आमच्या मिलार कॅथेड्रलाच्या देवपुराचेक तुम्ही पाठिंबो आणि मार्गदर्शन देऊनच आसात. मिलार कॅथेड्रलाच्या ह्या जगाचे घर प्रारंभ करून तुम्ही केली मेहनत चिंतून आसात. पण हरियकाक एक वेळ आसा तो येतलोच तुमच्या कर्मितांच्या मागण्यान. जिणेक तुमची भक्त विशिष्ट, व्यक्तित्व मोगाळ, प्रामाणिक अर्पण, उतरां सारीत सदांच सुडाळ, मेतेर करून हेरांक तांच्या जिणेक प्रियाळ, वेसवून घेवन ते जिवीत तुमचे स्वामी दयाळ. बापानो, तुमकां मागण्या तयार समूह विशेष तुम्ही हेरां खातीर मागचे गीत ती जायती आमकां मागूंक शिकयता. तुम्ही म्हयन्याच्या पयल्या आयताराक प्रारंभ केल्ले साक्रामेंटाचे आराधन ही जायती जेजूचो मोग काळजांत आमच्या उत्सव करता. जावं क्रिस्तांव वा अक्रिस्तांव, जावं धर्मीक वा लायक, जावं प्रायेन ल्हान वा व्हड, जावं शिकपी वा अशिकपी, सर्वांक तुम्ही आदर्श आणि प्रेरण दिवचे याचक जावन आसा. तुम्ही करची लोकांची सेवा वाडोवप, चडोवप, गाजोवप आणि पांगोवप. वडिलांच्या आदेशा प्रमाणे कर्नाल भुरगेच्या वेच्या संदर्भात तुमकां सर बरें मागता. तुमच्या मिसावांक तुमकां यशस्वी पावोवप, सदांच कुडीची भलायकी, मतीचें समाधान, काळजाचो संतोष तुमकां आशेता. मिलार माय तुमकां सदांच तिच्या कोपाक आवरण धरून येवड मागता. तुमच्या मोगाचे सहाय्यक येतात आणि कॅथेड्रलाची देवप्रजा कल्याणपूर 17 मे 2024 ईस्वी. देव बरें करूं. दैनंदिन हांगासर आर्थिक मंडळीच्या संध्यांनी वेदी घेवचे वेळ आसा. विकार बापाक मान करचो. ह्या संदर्भात हांव उलयता. गायन मंडळीन तांणी 50 पदांनी गुंतून गायलेले रितीर आद्यम संगीत गावच्यात. वजन आमचे सिस्टर
तुमकां सर्वांची काळजा मनाची वगणां धुंतून तुम्ही गायलेल्या गितांत वेळ आसा आमी सर्वांनी राखून आसलो मोगाळ पिकार बापानू आदेश कार्यांत फिरकच लोकां मुखार तुमची वगणां सांगातच मोगाचो संदेश परत्या अभिमानाने मोगान म्हाका बरें मागोवंक आदरसल्या समेस्त मानेस्तानो मानेस्ताणीनो भुरग्यांनो आनी विशेषान हे कार्य हांगासर केल्ल्या आमच्या फिरगत गवळी मंडळीचो उपाध्यक्ष मालिक सुकवेरा फिरगत गवळी मंडळीची कार्यदर्शी मानेस्ताणी येवजण केल्लो आयोगाची संयोजकी श्रीमती प्रेमा लोविस बाप मेल्विन मेंडोन्सा बाप रिक्सन मोंतेरो सर आर्थिक मंडळीच्या सांद्यानो फिरगत गवळीच्या सांद्यानो गुरकारानो गुरकांनीनो आनी तुमी समेस्त मोगाच्या भाव भयणीनो आतां आमच्या गायन मंडळीन अर्थ बरीद हांगासर आदेवस गीत मागता पर्यंत हांगा तंगता गीत आनी म्हणल्यार कितें मदीं नासलें आतां ताणें बरें गायलां आनी सांगलां आतां बगलें आतां म्हजे बाय हांवें काडीचें हांगा धांवन सुरू न्ही आमी केदारा ह्या जागी दिक्षा काड गेली की ताच्या उपरांत आमचें जिवीत वडिलांक विदेय जावन रावचें आनी ह्या वेळार कितें आज हें जाता तें देवाच्या कशे प्रकारे सांगून हांव मानून घेता आनी विशेषतः आयच्या कार्याक आयल्या तुमकां समेस्तांक हांव मोठ्यान थोडी उतरां हांगासर दिनवासेची तुमच्या मुखार दवरता पयल्यान पयलें म्हाका व्हडलो अभिमान ह्या मिलाद खातीर आमी सपनांत चिंतून हांव येतलो म्हणून कित्याक हांव इगार जावन आसलो मागीर एक ल्हान भुरगें जिवता म्हणटा आसतना कवळच्या गवळ्यान जरडायचो लोक म्हाका म्हळें तूं बिगार जेलर जायचें म्हण थंय तशें जावन बिगार जेलर जालो तदसतना चिंतिनासतना बाप व्हरली मरण पावलो ताच्या उपरांत म्हजी सोडती म्हजेरूच पडली सक्कळी कंथळ्यान येयचें तशें जावन म्हाका हांगा एक भक्ती दादोसकाय एक हांगासर देवान दिली कितें म्हळ्यार म्हजी सेवा 1 वर्स 10 म्हयने आनी परवां 5-6 दीस जाता त्या देखून 2 वर्सां उपरांत न्हिल्ली उणेंच 1 वर्स 10 म्हयने आनी 6 दीस ही अवकाश देवान त्या पिल्यार म्हाका दिल्ल्याक आनी तुमचो सांगात दिल्ल्याक अर्घा दिला पळया पुरातन इगर्ज आमची आनी पयलो हांगाचो विगार हो ते पट्टी पळय तुमी जॉस एम मिनेजीस म्हण आतां 50वो फिरगत यादक म्हाका जावची भाग मेळ्ळें नंबर 1 जोसेफ एम मिनेजीस 50वो 50th पॅरिस प्रीस्ट ऑफ मिलाग्रिस ह्या वेळार तुमकां देव बरोबर म्हणटा आनी ह्या जग हांव हांगासर जाल्या उपरांत परत्या दादोसकारान हांव येता विशेश जावन सर आनी म्हाका तुमी सुदारला आनी सांबाळला कित्याक म्हळ्यार हांगासर विगार जेन्ना येता आसतना विगारी जायचे फिरगत जग मागीर हांगासर वारणाचो विगार ताच्या वयल्यान पावनांतल्या केंद्राचे सर मिटींग हांव वसाचें आसलें तें तुमी मस्त रितीन समजून घेवन हांगासर आयल्यात तितलेंच न्ही म्हज्या टायमाक तुमी मस्त एडजस्ट केल्लो आसा त्या देखून हांव देव बरें म्हणटा म्हाका एकच केदाळे एक सांगूंक जाय म्हाका म्हज्या ह्या जगपणांत सोम्याचो मोग करून शिकयल्ली कलकत्ताची मदर तेरेसा आनी तिका केदाळांक तकली बागयता आनी दिली म्हणटा कित्याक तिच्या मोगान हांवें खंय केल्यार ते उडास करचो आनी डायरेक्ट हांव तुमकां सांगता हांगासर थोडी उतरां तुमच्या मुखार लोकां म्हाका भोवमानां देख बाप वलेरी मेंडोन्साच्या अकाली मरणा वरवीं रेक्टराचो खाली जाल्लो जागो हांवें भरती केलो तुमच्या सहकारान डिस्पिचारायजर ग्लोबलच्या प्रोत्साहन हांवें आज पर्यंत निस्वार्थी सेवा दिल्या 12 वर्सां जावन पोर्टिकोचो आमच्या कादेंद्र बोडीचे पाके हर पावसा वेळी उदक लीक जावचें आसलें
3 महिन्या आधी ते सारकें गेलां. देवादी बाप वल्ली आरती समिती सांगत घेवन ह्या जाग्याच्या वस्तेकाराचे दस्तावेज करतना तांकां हांव फाटीं पडलें. हांव आयल्या उपरांत निर्गत आरती समितीची सलाह घेवन आमचे घरचे दस्तावेज परत सारके करूंक निर्गत गवळी मंडळीचो उपाध्यक्ष मानेज मिलिंद सिक्वेरा मुखांतर देशच्या एस्टेट मॅनेजर बाप रोमियो विसाक दिलें. तांकां ते असाध्य जालें. निवृत्त बेस्टीचे लोकांनी मस्त प्रयत्न केले पूण तांकांय ते असाध्य जालें. सर दस्तावेज हाड परत आमीच सर्टिफिकेट करूंक आमी येवचे. उपरांत उपाध्यक्ष सांगता मेळोवन हांवें बुधवारी एसींतल्यान अनुमती मेळोवन मस्त प्रयत्न केल्या. तवरच्या एसीन आश्वासन दिल्लें पूण तो सस्पेंड जावन तांकां मदें रावलें. परत ती अर्जी नव्या एसीक विचारतना आमचे दस्तावेज समज जावन लांब प्रक्रिया सांबाळ्ळी. ही संगत निर्गत आरती मंडळीक दिल्या. उपरांत हांव उपाध्यक्ष तहसीलदारांनी हे संबंदल्या अधिकाऱ्यांक मेळोवन प्रयत्न करत आसल्या. आमच्या मिलाग्री कॉलेजीचो सामको उणो जाल्ल्यान आनी PU कॉलेजीचें स्टँडर्ड बरें करचे इराद्यान प्रायोगिकीन BAP कोर्स वॅल्यू ॲडेड प्रोग्राम मौल्यादेर शिक्षण घेवचे इराद्यान विजडम फावंडेशनान आपणायन दिल्लें. सर्वे फादर विन्संट रास्ता आनी डॉक्टर विन्संट आळवन हाची म्हायती आमच्या आदारीत मंडळीक आनी देशीच्या शिक्षण समितीक दिल्ल्या. उपरांत तांच्या मार्गदर्शनात विजडम फावंडेशना लागीं कोलॅबोरेशन चलोवन येवजून MOU मेमरी ऑफ अंडरस्टँडींग हाचे प्रयत्न आसल्यान दुरादर्श कितें म्हळ्यार प्रेझेंट स्टाफाक ताणें बिलकुल विस्वासाक हाडूंक येवंक ना. विजडम फावंडेशनान वेळार BAP कोर्स सुरू करूंक ना. चडो कोर्स सुरू करतना चडांत भुरग्यांक आनी तांच्या कुटुंबांतरांक BAP कोर्स नाका म्हणून सांगून कॉलेजीन असिस्ट उपजोवंक सुरू जाली. देशीच्या शिक्षण समिती मुखार विजडम फावंडेशनान सांगल्यारय ते सारकी शिकाप दिवंक सरवाली. एकाच ताणें विजडम फावंडेशनाची डॉक्टर फ्रांसिस्का देजान नॉन इन्वॉल्वमेंट इन मिलाग्रेस एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन म्हणून सांगून देशीच्या शिक्षण समितीक सांगून तांचे सहभागित्व नाम ताणें प्रकट केलें. हांवें आमच्या हातल्या अनुभवी सहभाग घेवन BAP कोर्साचें मौल्यमापन केलें. तितल्यारच MOU रावयलें. मिलार मेळ्ळी मागून वकिलांक आनी शिक्षण तज्ञांक संपर्क करून विजडमाक जोगती जाप दिवन तांचे सगळी सहभागित्व आमकां करचें पडना म्हूण खडाखड सांगलें. उपरांत आमच्या आदल्या स्टाफाक जबाबदारी घेवन BAP कोर्स आसतल्या विद्यार्थीक बऱ्यान मानून हाडलें आनी तो आमी यशस्वी करली. मोगाचें न्हू हांगासर मानाचे बाब बेन मेंडोन्स आसा. आदल्या आयतार आमी प्रकट आमी तांकां हांगासर स्वागत केल्लो पूण ते दुसऱ्या कामांत ते गेल्ले. विशेषतः जेजुईत वर्तीच्या त्या यादर जाल्ल्यान तांकां सबार गेले त्या सन्मान आयतारा कार्यक्रम आसले आसतना आज मानाचे बाब बेन मेंडोन्सा पळया रोडल्या कॉलेजींनी बँगलोर सेंट जेजूस कॉलेजींत मंगळूर आमच्या सांगोजे PU कॉलेजींत आनी बिदर तसल्या कॉलेजींत उर्बेन वावरलेले आज आमच्या मिलाग्रेस PU कॉलेजीक आयल्यात. मानाचे बाब मेल्विन मेंडोन्सा तुमच्या म्हज्या तर्फेन स्वागत. हे 20 दिसांनी ताणें मस्त रितीने तांची स्टडी केल्या आनी बरी कॉलेज उतर सुद्दां तांचे मेटाकाणयान आसात. आमचो सहकार तांकां दिया. 2025 सर्वे आमच्या PU कॉलेज आनी डिग्री कॉलेजीचें वॉशरूम आनी लेडीज रूम पब्लीक टॉयलेट आसल्यान ती पुरा काण रफा कन्स्ट्रक्शन मुखार 30 आनी 5 लाख खर्चून नवी वॉशरूम आनी लेडीज रूम केल्या. 2025 जुलय म्हयन्यांत आयिल्ल्या कठीण वाऱ्यान कॉलेजीच्या वटल्या माथ्यार सगळे उबो वचून लाखांनी नश्ट जाल्लो. हे वेळी सगळे पाखे नवे करून भुरग्यांक बरें शिकपाक अडखळ जाले अशें पाखे रिपेरींग केलें. हाका सुमार 17.5 लाख खर्च जाला. मिलाग्रेस इंग्लीश इस्कॉलाचें बांदपाक रुपये 4 लाख खर्चून रिपेरींग केला. चड गरजेचे रुपये 7 लाखाचे जनरेटर हाडला. प्ले स्कूल आनी प्रायमरी सेक्शनाक नव्यान पेंटींग केला. मिलाग्रेस कन्नडा माध्यम हायस्कुलाचें बिल्डींग चड बरें करूंक
आणि SSLC एक्झाम सेंटर करून रुपये 4 लाखाचे काम केलं सांगता ताका टेम्पररी टिचर सोयी सांबाळी दिवन आमी आसा. LVP इस्कॉलाचे इल्लें रिपेरी आसलें मागे सारकें करून इस्कॉलाक एजुकेशन मेळोवंक 72,000 ते 32,000 खर्च केल्यात. सेंट जोसेफ प्रायमरी स्कूलाक एका शिक्षकाचो सांबाळ दिता आनी थरार खर्चाक रुपये 60,000 खर्च केला. DACची 2 प्रमुख कार्यां 2025 फेब्रुवारी 9 तारखेर मिला कॅथेड्रलाच्या उक्त्या मैदानात तुमच्या सहकारान निवृत्त बुद्धिस्ट जरडायच्या ग्लोबलच्या जन्माचो अमृतोत्सव आनी गौरी दीक्षेचो रुपयोत्सव गोंयभरान रितीन चलयला. एप्रिल 20 तारखेर मनसून जज लेस्ली त्रिकोटी गौरी दीक्षा संभ्रमान आचरण करून उडपी देशच्या चरित्रेतच दाखलो रचला. मिलाद कॅथेड्रलाच्या सभेवेळी क्रिकेट गौरी मंडळाचे उपाध्यक्ष मानस मेलिन सुक्वेरा, कार्यदर्शी मानस येवचंद्र बेल्लो, गौरी गायकाची संयोजकी मानस प्रेमा लुईस आणि मोठो सहकार दिल्लो हांगासर उल्लेख करता. त्या खातीर आमी जगाने ताळयो दिल्यो. क्रिकेट गौरी मंडळाच्या सांग्यांनी विशेष क्रिकेट गौरी मंडळाच्या आर्थीक सांग्यांनी बरी सलाह दिल्या. 15 वर्षाच्या गुरकारलेली विशेष कुमोकी मस्त केल्या. गौरी गायकाचे कार्यक्रम भोव आसक्ते आणि प्रभावघान केले. ही भुरग्यांची वाड आणि कार्याळ करूंक प्रदीप कवडर म्हणजे मस्त आवडला. फादर जेन्सी लाडवा, फादर मनोज उटाड, फादर परेश फर्नांडीस, फादर स्टीवन फर्नांडीस आणि फादर अल्बर्ट देलिमा तांकां बरी कुमोक आमकां लाभल्या. इगर्जे गरजेची 2 व्हडली थानांगणी आसली. कातरला भितर उजवाड चड जावन बरें नेक्सा कंपनीचे 20 दीस दिल्यात. ह्या योजनाक ह्या दिसांनी गरिश्ठ दान दिल्ल्या मानेस विल्सन आनी लीना फर्नांडीस ग्रूप मूळपत्र तांकां सदांच देवळांत ताणें खंयचेंय बाकी दवरूं ना आनी आमकां मोगान उदार मनान तांचें दान फावूत केलां आनी आमचे भोव गरजेचो ताणें गरज्यो सुदारसल्यार तांकां देव बरें करूं. आमच्या भुरग्यांचे संघ संस्थे मस्त म्हाका उलोवंक जायना वेळ ना जाल्यार सामदेशन सभा, सेक्युलर फ्रांसीस बोर्ड, कॅथोलीक सभा, श्री संघटन, ICYM, YCS, आल्तार भुरगे, मरियाळ भुरगीं, मरीच डिव्हिजन हांच्या बऱ्या सभेक तांच्या अध्यक्षांक मुद्देदारांक सर्वांक हांव ऋणी आनी तशें काम ताणें मनसून बरोवंक म्हजी विनंती आसा. आनी गौरी गायकाच्या संचालक त्या क्रिया जाल्यार क्रीडा आसात तांकांय देव बरें करूं. गायन मंडळीचो वावर इतलो आनी तितलो न्हय. सगळेचे मेसा दबाचे मेसा काम करो, फेस्ताचे मेसा काम करो, मॉर्नाचे मेसा काम करो, इंग्लीश मेसा काम करो. हे सर्व ताणें ल्हानसो ग्रूप भोव सक्तीवन एक बऱ्या रितीन आनी तांचे निस्वार्थ सेवा ताणें दिल्ली आसा. तांची घरां पयस आसा जाल्यार खंयच्याय संभ्रमाक खंयच्याय ल्हान दिसाक जाल्यार मरणाच्या दिसाक जाल्यार ताणें खदाड ताणें गमन दिल्लें आसा आनी विशेश जावन तांची सेवा वाकरता. प्रत्येक जावन गायन मंडळीची अध्यक्ष ज्योती लुईस, मागीर कार्यदर्शी ग्लॅन डिसोजा आनी सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटना सांगा देव बरें करूं जोरान आनी हांगासर आमच्या मिलार कॅथेड्रलांत सकाळींचे सांगेची तुमी कितलो लोक आसता. दादल्याचो संख्यो खंडीत सर उरल्यांक फुसो जाल्यार येया पूण फुसो जाण येता आनी ह्या वेळार गायन करूंक सभा जाण येता. पूण एक हांवें डायना डिसोजा भारी आदली कंदना आनी बरी उडास दोन ते म्हणटा बऱ्या बेंदळांची करता ती काही इगरीच्या दफ्तरान बरो वावर दिल्ल्या सिविल कॉन्सेसो सॅनिटर आसता विज्ञान रॉय कस्टलिनो हॉलाची जबाबदारी घेवच्या रॉली पिरेरा जेवण रातच्या शोभाग रावलेची कुमोकच्या पीटर डिसोजा हांकां देव बरें करूं. ह्या दिसांनी अनादी बाब रिक्सन मंतेरो
बाबा गुरुबे ह्या कथेद्रलाक आयला ताची उर्बा खंडीत नेऊन तुजो तुमचो सहकार ताका दिया. बाब मेलिन मेंडोन्सा आमकां नवें एक चिंताप घेवन आयला आनी आमच्या पी.यू. कॉलेजीक नवो दिवच्या खातीर आयला ताकाय आमचो सहकार आमी दर्शयता. आनी हे बरें मागचें कार्य आयोजन केलें सगळ्यांचो उपकार मागता. कालच्या दिसा गुरकारान सांगाता मेळोन हांगासर म्हाका काणयेक दिल्ली आसा तांचोय हांव उपकार मागता. परवा मेच्या 19 तारखेर फर्नांद बिरगोचे वर जाताना म्हजे पसून मागा प्रत्येक जावं त्या दिसा वाहनाची वेवस्था करच्या मानसीक लेवी मिनेज आसात देव बरें करूं. आनी विशेषान हांगासर मिडियाचे हांगासर आसा भाव रिचर्ड आनी भयण भयणा तुमकां देव बरें करूं. वेळ जाता म्हणल्यार हें करता आसता सगळ्यांक एका मनान त्या मिलाद मायच्या वा त्या मोगा सदस्यत्वा दिन आसून सगळ्यांक आमी जोरान क्लॅप करया. आमच्या सिस्टर आमच्या गांवांतले सिस्टर लिली पुष्पा आनी हांगासर आमच्या वदनाच्या सिस्टरांक केन्नाय मोगान आसा तांकांय देव बरें करूं. परत तुमकां देव बरें करूं. मिलाद मायच्या आशिर्वादान हांव तुमच्या खंडीत मागता तुजे पसून म्हाका देव बरें करूं. एका फिरगजींत याचक जावन फिरगजीच्या उदरगते खातीर संघाच शिक्षण संस्थेच्या अभिवृद्धी खातीर कितें सगळें केलां आनी अभिवृद्धी जावन आसा म्हणून सविस्तार रितीन हांगासर माहिती दिल्या. तशेंच आमकां मोगाचो संदेश दिल्या. विकार बापान तुमकां देव बरें करूं. कायद्याच्या अखेरेक उपकारी मनाची दोन उतरां घेवन येतात. आर्थिक मंडळीचे सांदोर मानेस्तीन फ्लाविया मिनेजेस. मोगाळ व्यासाक बापानो, दर भयणीनो आनी सर मिळार फिरगजकारानो तुमकां सर्वांक म्हजे प्रणाम. देव बरें करूं म्हणची दोन उतरां उलो हांव तुमचे समोर आसा. पयल्या सोयऱ्या ऑर्गां दिता धन्या देवाक ताणें आमकां आयचो हो दीस फोवो केल्यार. हांव उपकार बावरतां आमच्या मोगाळ रेक्टर बाब बर्डिनार्ड गोन्साल्वीस बापाचो. आज सकाळीं तांणी प्रिन्सिपाल बापा सांगी मिसाचें बलिदान भेटोवन आमकां अर्धवरीक प्रसंग दिल्ल्या बसोवन. फाटल्या लगभग 2 वर्सांनी मिला कॅथेड्रलाच्या फिरगजकारांक एक गवळ्या भशेन सांबाळन आमचो बोवाळ घट करून भरपूर साधन केला. लोकां मोगाळ रेक्टर विकारवाद यशस्वी आडळतेदार जावन आपली सेवा दिला. अदीक मनादीक बर्डिनार्ड बापानी तांणी आमचो मान स्विकार करून आमकां बेसांव दिला आसता. सर्वांच्या नांवी तांचो उपकार बावरता आनी फर्नांद बिरगोचे तांचो वाव फळादी जावं दी म्हूण मागता. हांव खूब तरे काळजान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सहाय्यक विकार बाब रिक्सन मोतेरो हांकां. परते उर्बेन ह्या जाती गिणी आपणावन मुडबेड्डेंत 2 वर्सां सहाय्यक विकार जावन वावरून कॅथेड्रलाक सहाय्यक विकार जावन येवून पावल्यात आसता. हांगासर हे तळूस उमेदीन तांणी मिसांव सुरवात केला. आयच्या ह्या कार्याक बरी सराह सूचना दिवन ह्या कार्याक समृद्ध संतोष दिल्याक तांकां सर्व तर्फेन देव बरें करूं. उपकार बावरता आमच्या दोनी गोवेंताच्या वडिलांचो आनी सर दरभयणीचो आनी आमच्या प्रिन्सिपाल बाब मायकेल मेंडोजा इश्टे. तांणी हांगासर येवन रेक्टर बापा ते आसचो तांचो मोग व्यक्त केला. तांकां सर्वांक देव बरें करूं. आपल्या विस्ताना पुत्रांनी रेक्टर बापाची सेवा वाखाणून आनी मिलार फिरगजकाराच्या काळजाची भोगणां उतरांनी गुंतून मानपत्र अर्पल्या गवळीक मंडळीची कार्यदर्शी मानेस्तीन एजेर रेबेलो तुमकां देव बरें करूं. हांव उपकार बावरता सर आर्थिक समितीच्या साद्याचो. तांणी रेक्टर बापांक फिरगजे तर्फेन सन्मान केल्ल्या बसत. ह्या कार्याक
सर्वांक मोगान स्वागत केल्या आमच्या कुळीक मंडळीचे उपाध्यक्ष मानेस्त मेलनी सिक्वेरा तुमकां देव बरें करूं. तशेंच ह्या कार्याक हजर आसलेल्या 15 वाड्याच्या गुरकारांचो तांच्या निस्वार्थ सेवेक देव बरें करूं. या कार्याक हजर जाल्ल्या कोळी मंडळीच्या साद्यांचो सर्व संघ संस्थेच्या अध्यक्ष आणि साद्यांचो सर्व सदस्यकारांचो आणि सहकार दिल्या समेस्तांचो हांव मनापूर्वक उपकार करतां. हांव प्रजेक जावन दिवस पाठोवंक आशेतां आमच्या गायन मंडळीच्या संघांचो. तांणी व्हडा मोगान आनी बरयल्या काळजांनी आदेश दितात वारी आमच्या रेक्टर बापांक बरें मागलां. तुमकां तुमच्या मधुर आनी सुतिमेंतान बरयल्या गिताक देव बरें करूं. हे कार्य आपुरबायेन निर्माण केल्या कुळीक आयोगाची संयोजकी मानेस्त्री प्रेमा लोवेस तुमकां आमचे निर्वास. या कार्याचे तस्विरे काडिल्ल्या केम्मन.कॉमच्या मानेस्त्री चेड्डी सोजा तशेंच यूट्यूब चॅनलाचे प्रसार केल्या मानेस्त्री प्रवीणा फर्नांडीस तुमकां सर्वतर्फे देव बरें करूं. प्रत्यक्ष वा परोक्ष रितीन सहाय केला सर्वांक एकाच पुत्रांक देव बरें करूं. सर्वांचो खूप काका उठल्या मानेस्त्री फ्लाविया विलेजेस तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. सर्वांनी उबे रावचे आनी मिलाग्रीचें गीत गावन अखेर करचें.